Welcome back to In Goa News. Radha Satish Timlaw has been awarded the prestigious Best Women Farmer Award by the Indian Dairy Association West Zone. Timlaw, who manages Satisha Farm in Kotali, oversees the rearing of around 100 Jersey cows and supplying an impressive 5,000 liters of milk to Goa Dairy every day. This recognition highlights her contribution to dairy industry in Goa. स्पीड लाइन मिल्किंग मशीन जे आमी दूध जे काडटा गोरवांचे तेका आमी हात लायना. सो हांगा 4 गायी उब्यो करतात आनी ताका डायरेक्ट मिल्किंग मशीनचे कप्स लायले वता आनी दूध डायरेक्टली त्या चॅम्बरांत येता. म्हणजे आमी ताका प्रॅक्टिकली हात लायना. आमी स्वच्छ किंवा हायजिनीक दूध निर्मिती खातीर हे खास करून मेळटलें, कित्याक ऑलमोस्ट जे बॅक्टेरिया दुधान आसा तितलेच बॅक्टेरिया उरता ते आनी मल्टिप्लाय जायना. सो ते क्लीन मिल्क प्रोडक्शनाचो एक भाग आसा. ते दूध येता आनी ह्या चॅम्बरान सेटल जाता. ज्या गायचें दूध कितलें काडटा ते प्रत्येक हांगा मेजर जाता. गायन कितलें दूध दिलें ताजें हांगा मेजरमेंट येता आमकां पळोवपाक मेळटा. ओके, ते वे करपाची गरज ना. आयलें दूध जे हांगा येता हो मिल्क कलेक्शन टँक. हांगा 14 लिटर्स दूध जमा जाल्या नंतर एक पंप स्टार्ट जाता आनी त्या पंपांतल्यान बल्क मिल्क कूलर, ह्या कुलराक चिलिंगाक वता. ओके, आतां हातून ऑलरेडी दूध आसा आनी तें चील जाता. दॅट इज अरावंड 5 डिग्री टेम्परेचराक आमी चील करता तें दूध आनी ताज्या नंतर गोवा डेअरीचो टँकर येता आनी हें दूध व्हरता. ह्या सगळ्या प्रोसेसान आमी दुधाक खंयच आमच्या मनशाचो हात लागना. इट इज फ्री फ्रॉम ह्युमन हँड. म्हणजे हातांतल्यान कितें जर कंटॅमिनेशन जाता कितें जावंक शकता जाल्यार सगळ्यो पॉसिबिलिटीज आमी केअर घेतात. आनी एक स्वच्छ दूध आनी निर्मेळ दूध तयार करपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा. आनी 15 वयर दूध दिवपी आसा. अरावंड अप टू 27 लिटर पर्यंत आमच्या फार्मात दूध दिला पर डे एका गाय. तांकां आमी सेपरेट फिडींग करतात. म्हणजे जनावरांच्या गरजेनुसारच तांकां खाद्य दिलें वता. सो प्रोडक्टिविटी बी खाद्यानुसार ती प्रोडक्शन करतात. डेली कलेक्शन आमचे अरावंड 500 लिटर पर डे. हय, आता लीन सीजन सुरू आसा. ऑक्टोबराच्यान फ्लश सीजन सुरू जातलो. 2 फावट आनी सगळे गोवा डेअरीतच वता. ताज्या बरोबर जो आमचो कितें पळय एक्सपिरियन्स आसतलो ताजेर मागीर फुडले स्टेप्स घेवचे. कारण कितें आसा, हांवें जेन्ना ही गोश्ट म्हज्या फॅमिली भितर म्हणजे म्हज्या चल्याक जेन्ना सांगली ते सामके सगळे एक्सायटेड. 200 गायो आनी कितें असे व्हडले व्हडले नंबर्स सांगतात. हांवें थंडपणान सगळ्यांचे आयकून घेतले. आमी तुमकां सजेशन दिवपाक सामकी फ्रिडम, जाय ते तुमचे आयडिया सजेशन जे कितें आसा ते तुमी मांडात. बट निमाणे पळय कोण जी डिसिजन घेतले ते हांव. आनी ताजे बट एक तांची एक गोश्ट एक बरी आसा की ते गीव सजेशन, ते भरपूर आयडियाज दितात आनी हांव तांकां ब्लेम करना. कारण तांचे एक्सपोजर तशें आसा इंडियेचे म्हणा किंवा इंडियाच्या भायर. सो सजेशन्स आनी आतां इंटरनेट त्याच्यावर सगळी मारली 2-3 हे ती टाक करून हे व्हडली इन्फॉर्मेशन आयली ती मागीर पास ऑन गेली. सो अशें थोडो टायम गेलो. मागीर हांवें सांगलें बरोबर आसा, लेट्स होप आमी त्या स्टेजीचेर आमी पावचे. पण सुरवात धा एनिमलान करची. आनी तांणी सामकी म्हणजे आनंदान हय बरोबर अशें करून ही सुरवात जाली. आतां ही वाटचाल जी पळय आसा खुबश्यो अडखळी आयल्यो त्यो प्रत्येक नव्या वेव्हारान जातून आपल्या स्वताक तितली नॉलेज नासता. पण हाव आय वॉज फॉर्च्युनेट इनफ to get person like Mr. Orlan and Dr. Duri for the technical knowledge along with the business aid. म्हणजे तो बाबा at the end of the day तो प्रॉफिट कडेन कसो व्हरप. पण इनिशियली एक सांगता की इट इज नॉट प्रॉफिटेबल. यू शूड हॅव सम पेशन्स टू सस्टेन. असे एकदम ती वर्टिकल उडी मारून जायना. सो असे हे सगळे लक्षात घेऊन हो जो काही आम्ही व्यवहार हो धंदो पळय आमी जो सुरू केलो आणि जेन्ना हे सरळ ही वाटचाल आणि जेन्ना हांणी म्हाका येवन सांगलें की तुमकां
वो अवॉर्ड मेळ्ळा. एक आय वॉज सरप्रायज, बी म्हाका खूब आनंद जालो, अरे वा म्हणलें. पण एक आसा, हे अवॉर्ड म्हाका न्ही, वो सगळी जी पळय आमची टीम आसा आनी ज्या म्हणजे आता हे धरून पळय ते काम करता प्रत्येक खातीर की हाजेर सगळ्याचो हक्क आसा. पण कितें आसता की खंयची गोश्ट आपण जेन्ना नवी सुरू करून ती थोडो तेंप चलून ती मागीर अशा लेवलाचेर अप्रिशिएट जातकीर एक प्रकारचे आनी एक जोमान मनशान फुडें सरचें अशें दिसूंक लागता. सो ॲज इट इज विदाउट द अवॉर्ड आमची प्लॅनिंग अशें आसा की आज आमी 500 लिटर्स पर डे म्हणटा, आमी ते जवळ जवळ 1000+ लिटर पर डे त्या लेवलाचेर पावूंक जाय. त्या लेवलाचेर पावतकीर then we will think of value addition to our milk product. So आता ती एक मोख मुखार करून आमकां फुडें सरपाचें आसा. सो आनी बाकीच्यांनी हाली सगळ्यांनी तुमकां इतल्यो सगळ्यो गोश्टी डिटेलान सांगल्या. पण एक गोश्ट आमी सी विथ बेस्ट ऑफ इंटेन्शन आमी म्हणटा न्ही की बाकीच्यांकय म्हणजे ज्या लोकांक तितली नॉलेज ना, जी म्हाका नाशिल्ली तशी ती जी शेतकऱ्यांक बाकीच्या ती नॉलेज तांकां मेळची आनी त्या प्रमाणे तांकांय कितें तरी उत्साहान तांणी फुडें सरून ह्यो गोश्टी डेरी जावं कल्टिवेशन ऑफ ग्रास ह्यो गोश्टी करच्यो अशी आमची मना पासून इच्छा आसा आनी आमी त्या दिशेन काम करीत आसा.